आम्ही असा शिवोले ह्या गांवान आनी पब्लीक हेल्थ सेंटर जे आमचे आसा प्रायमरी हेल्थ सेंटर जे आसा ते प्रायमरी हेल्थ सेंटरा कडेन आसा आमी आनी हांगा एक हेल्थ सेंटराक लागून एक न्यू कन्स्ट्रक्शन जाला. कितलींशीं वर्सां जालीं हे कन्स्ट्रक्शन तशेंच आसा आनी ते कन्स्ट्रक्शनान आयज हे ओल्ड जे आमचे म्हाका दिसता बांदोडकरा टायमार हे बांदलेले ते तितून सद्या हे जे चॅकअप आसा कितें आहा ते चालू आसा आनी तेच्या मागीर कितले सरकार येयले सो हांगा कितलेशे सरकार येयले कितले गेले आमदार येयले गेले पूण हांगा जी लोकांक जी सुविधा मेळपाक जाय नॉर्मल जे हेल्थ केअर फेसिलिटीज म्हणटा आमी जे हेल्थ केअर फेसिलिटीज जे लोकांक लागीं बऱ्या रितीन मेळपाक जाय ते आजून पर्यंत हांगा लोकांक मेळना. आतां आमकां कळोन येयला की हांगा जे फाटल्यान जे कन्स्ट्रक्शन बांदलां ते आजून पर्यंत जे आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट आसा तेंच्या कडेन हँड ओवर जाल्लें ना म्हणून ना जाल्यार तेतून कितें तरी प्रॉब्लम्स आहा म्हणून अशें आयकपाक येता आमकां की तेचो जो स्लॅब आसा तेजें जें कन्स्ट्रक्शन आहा तें सब स्टँडर्ड आसा आनी तो स्लॅब कोसळटा म्हणून. जाल्यार असलें हें कन्स्ट्रक्शन जें कन्स्ट्रक्शन जेन्ना म्हाका दिसता PWDन बांदलां जाल्यार तें कन्स्ट्रक्शन जेन्ना करता जाल्यार तें कन्स्ट्रक्शन नाल्यार GSIDCन बांदलां आसतलें जाल्यार कोणूय हे दोनाय पार्टींतले कोण करता तेन्ना तुमी क्वॉलिटी चॅक कित्याक करिना. तुमी मोपा घरां बांदली ती तुमी तसलीच बांदली आनी हांगाय तुमचे जर तुमचे आतां तुमी एअरपोर्टूय बांदलो त्या एअरपोर्टारूय तशेंच सिलींग पडटालें आनी हांगाय तुमचे जे सिलींग आसा तें पडटा म्हटल्यार हेचो मिनींग कितें. तुमी जे तुमचे जे इंजिनियर्स आहा ते सारके ना काय जो मिनिस्टर जेच्या अंडर हे बांदला तो सारको ना. क्वॉलिटी चॅक कोणें करपाची हाची अकाउंटेबिलिटी कोणें घेवपाची कोण तरी अकाउंटेबल आसपाक जाय. हे पब्लीक मनी जो आसा जो इतली वर्सां हांगा वेस्ट करून दवरला लोकांक हांगा हेच ओल्ड सेंटरान हेल्थ सेंटरान त्रास काडचे पडटा. हांगा म्हाका दिसना हेतून कितें तरी व्हडले कितें फेसिलिटीज आसतले म्हणून हे न्यू बांदला पूण तशेंच दवरला. म्हाका एक दिसता की कोणाच्या बर्थडेक इनॉग्रेशन करपाक दवरला जाल्यारूय आमकां खबर ना पूण आतां 3-4 वर्सां जाले म्हाका दिसता तशेंच आहा आनी कितलेशे बर्थडे जावन गेले बर्थडेकूय इनॉग्रेशन जावंक ना कांय जावंक ना. सो हांव सरकारा कडेन मागता स्पेशली पंचायती कडेन मागता की तेंच्यांनी आपल्या सायडीनसून एक लेटर घालचें. एक लोकांनी तुमकां जेन्ना निवडून हाडला तेन्ना तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की तुमच्या गांवांत कितें येता ते बेगिनांतल्या बेगीन प्रोजेक्ट चालू जावपाचो. आमकां व्हडले तुमचे बिल्डिंग्स नाका. हांगा बिल्डिंगे कन्स्ट्रक्शन जावन व्हडले फ्लॅट्स येत आसा एका वर्सान ते जर जाता ते जर थंय फ्लॅट विकून लोक रावपाक शकता रावतात लोक वोटींग कार्डां जाता जाल्यार हें हेल्थ सेंटर कित्याक चालू जायना. हांगा तुमचे जर इंटरनल जर मॅक्झिमम टायम्स आमी पळयला गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आसता तितून इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स आसता बिटवीन द डिपार्टमेंट्स. फॉर एग्जांपल हँड ओवर करतना केन्ना कितें हेचें परमिशन घेतलेलें नासता तेचें परमिशन घेतलेलें नासता. जशें तुमी माशेल बस स्टँडाचेर तुमी पळयलें कदंबाचे आनी PWDचे जो झगडे चलताले सिमिलर झगडी हांगा आसा काय हो क्वेश्चन मार्क आतां सद्या लोकांक पडला आनी लोक डिमांड करता की हे जे हेल्थ सेंटर आहा ते बेगिनांतल्या बेगीन जे न्यू कन्स्ट्रक्शन आहा तितून बेगिनांतल्या बेगीन तेंच्यांनी शिफ्ट करचें. थंय जर कितें रिपेर वर्क आसा तो रिपेर वर्क तेंच्यांनी कंप्लीट करचो आनी बेगिनांतल्या बेगीन हेल्थ डिपार्टमेंटाक तेंच्यांनी ते हँड ओवर करून ते बेगिनांतले बेगीन चालीक लावचे. आतां म्हाका दिसता थंय कोवीड पेशंटांक तेंच्यांनी दवरला अशें आयकपाक येयलां आमकां. पूण जे आफ्टर कोवीड जे आमचे नॉर्मल पेशंट आमचे जे गांवांतले जे लोक आसा तांकां आयज म्हापसा वयचें पडटा नाल्यार आनी पयस वयचें पडटा ते फेसिलिटीज तांकां हांगाच मेळपाक जाय सो दॅट तेंचो कॉस्ट वचपाक जाय हांगांतल्यान थंय वचपाचो कॉस्ट वचपाक जाय टायम सेव जावपाक जाय आनी तांकां हांगाच तेंच्याच गांवांत बरें हेल्थ फेसिलिटी मेळपाक जाय बिकॉज दे आर टॅक्स पेयर्स आनी तेंच्यानी टॅक्स पे केला आनी ऑलरेडी थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर उबो आसा. सो हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मागता की तेणी IITतले लक्ष काडून तेणे जो फोकस आसा तो हेल्थ सेक्टराचेर दवरपाचो आनी प्लीज पांयां पडटा प्रायवेट सेक्टराक दिवं नाका. हांगा आमच्या लोकां कडेन इतलो पयसो ना. तुमी PPP मॉडल करून हांगा लोकांचे पयशे दिवपाक लोकांक 500 1000 रुपया फी दिवपाक भायल्यान वखदां हाडपाक लोकां कडेन पयशे ना. पयलींच कोविडान लोकांचे फायनान्शियल कंडिशन बाद जाल्ले आसा. सो जशें कॅन्टिनां तुमी भायर चलोवपाक दिल्या जशें तुमी फार्मासी हेल्थ मिनिस्टरान भायर चलोवपाक दिल्या तशें हें हेल्थ सेंटरूय तेणें PPP मॉडलाचेर भायल्यांक दिवचें न्हू. गोंयकारांची लूट करची न्हू. आमचेच जे डॉक्टर्स आसा गव्हर्मेंटान जर चलोवपाक जायना जो गव्हर्मेंटाक हेल्थ मिनिस्टराक जर दिसता गव्हर्मेंटा कडेन जर इतलो स्टाफ ना जाल्यार तेंच्यांनी स्टाफ रिक्रूट करचो गोंयकारांक जॉब दिवचे आनी हें हेल्थ सेंटर बेगिनांतले बेगीन तेणी चालू करचें. देव बरें करूं.